Hi guys, good morning, welcome back to channel. सगळी कशें आहाय तुमी आनी आमी बी बरें. सो आयज न्ही आमी सेला ह्या one of the biggest sale पडलो आहा मारगांव. थिंग सगळें हांव तुमकां एक्सप्लोर करून दाखयता आनी थोडें शॉपिंगूय करुया. So without wasting time let's go. हांव सोमतो मारगांव तुमकां मेळटा. सो फ्रेंड्स, अशें हांव पावलां आतां सेलान आनी सगळो आतां सेलान चॅक करुया कितें प्रायजीस कितें आनी सगळें दाखयता तुमकां. आनी हो ऑपोजीट टू आयनॉक्स पडटा, आयनॉक्सा ऑपोजीट पडटा पयलें. सो आतां हांव वयता भितर आनी दाखयता मागीर. चोय फर्स्ट थिंग सोलर हें आहा चोयलें सोलर आनी हिंगा एक मिक्सर बी तसो हें करताय. आनी हिंग न्ही फर्निचर हें आहा, फर्निचर सगलो आख्खो. सगळे चॉकलेट्स हे मगसा हे सगळे टर्किश बकवाला बकवाला बी आहाय, बकवाला कुनाफा चॉकलेट कुनाफा डिलायट्स. आमचो हिंगसान स्टार्ट ते. So different variety of chocolates सगळे आहाय. मस्त येत ते बकला बकलावा म्हणटाय तेचे. हिंगा आख्खे आहाय. हिंग सगळो युरोपियन फर्निचर आख्खो. हय एक सेकेंड. हिंगा sofa set, dining set, bedroom, swing, centre table. Table बेबल होय बी सेट बरो दिसता. आनी थिंग आनी खाचो आतां आमचे फाटल्या हिंग न्ही तांकां लेडर्स बी मेळटाय. आनी आमगे न्ही गोंयकारांक गेले व्हडले धाकटे मिडियम मिडियम आख्खे ते नावेली शॉप आहा तेंगेचे कुटरकार बिल्डिंगा कडेन. प्रायस कितें हेजो? 4600 after discount. 5600 handle तो विदाउट हँडल. 7 वर्साची गॅरंटी. ते ड्राय फ्रुट्स अफगाणिस्तान आनी हिंगा थिंगा सगळे भशेनचेच. जस्ट तुमकां दाखयता. हे किवीस मागीर ते रेजन, हे रेजन्स रेजन्स सगळे ड्राय फ्रुट्स. हिंगा हिंग शॉपार हें सगळें स्टिला आहे. बाबा बरें मरे, सारकें स्टिला हें फूल. केसो आयटम जाय ते सगळे हिंगा मेळटा. कटिंग बोर्ड आनी सगळें ग्रिला हें हो आमचें बरो हें चोयलें. ते वटेन रोपा सेक्शन आहा. हें सेक्शन तुमकां दाखयता आनी मागीर लास्टाक मेळटा. हें आख्खें रोपा सेक्शन. चुडीदारां बी बरीं बरीं चुडीदारां येयले वयर सान आहाय. सो हिंग सोकला आहाय चोय, सगळें लायलो आहाय चोयलें. आनी हें लेडिसांक हेजें ज्युवेलरीज मागीर क्लिपां हेअर क्लिप्स सगळे ते सगळे. क्लिप्स आहे बरोबर, क्लिप्स आहे. ते रेबन्स सगळे रेबन्स सनग्लासीस आनी तेसो हें. सो हिंगा थोडो रोप बी आहा. हे लेडिसांक मसाज हें म्हणटाय ते इक्विपमेंट सगळे. हा फर्निचराचो परत. आनी हिंगा हावस होल्ड आयटम हेचे. ओके, सो दुसरे दुसरे आयटम मेळटा. हें न्ही तें पॅक करताय तशें सिल्ड करताय, सिल्ड. ओके, बरें बरें आयटम हिंग भुरग्यांक गेले. कॅप्स बी आहा हें सगळें भुरग्यांक हें भुरग्यांक आख्खें कॅप्स टी शर्ट ते वटेन रोपूय आहा लेडिसांगे बी आख्खें सेक्शन तेसरलें न्ही टॉप बी मेळटा आख्खी टी शर्ट बी शर्ट सगळी आनी जायते पब्लीक आहा जायतो आहा पब्लीक आनी हिंगच लेडिसांगे पर्सां आहा सगळीं जायत भाशेन पर्सां आहा लेडिसांगेली आख्खें फूल कलेक्शन फूल कलेक्शन तुमकां मेळटो हिंगा हिंगचे हिंगा आख्खें केस केसो आहाय ती डिफरंट कलरूय आहाय गोल्ड गोल्डूय आहाय आनी हिंगा धाकटे भुरग्यांक अशें करून बाकी म्हणटू ही ज्युवेलरी सगळी आख्खी ती ज्युवेलरी आख्खी ज्युवेलरी मेळटा हिंग न्ही हेचें सगळे भुरग्यांक आयटम मेळटाय क्लिपां हें सगळे भशेनचे दुसरे दुसरे भुरग्यांक आयटम्स हे नील्स चोयले ही हेअरबँड सो भुरग्यांक आयटम न्ही जायत मेळटाय जायत भशेन आयटम सो हे वटेनूय आहाय हे वटेन ते कंपस बी तेसले कंपस आनी हिंगाचोय लिपस्टीक बी तेसले लेडिसांक आख्खें फावंडेशन हें तें आख्खें बाकी म्हणटू हें सँडलां हें भुरग्यांगे जेंट्स पेंट्स आख्खी सँडल आसा तो हिंगाचे आतां हांव लास्ट सेक्शनान येयला आनी हो लास्ट पार्ट सारको फोटो पोर्ट्रेट बी आनी हे सगळे चोवपाक शकता तुमी 30 रुपीज 40 रुपीज बरे कलरफूल प्लेट्स आहाय धाकटे कोटो हें आनी हे बी बरेच तेचे बॉल सो हिंगा हें बरें आसा सगळे भशेन आहाय प्लेट्स ओके चोयले सो हिंगाय आहाय बाउल्स आनी प्लेट्स तेच भशेन हिंगाय हे तर 70 रुपीज 70 रुपीसा घायलो हेचे प्लेट्स 70 रुपया आनी हे 150 रुपीज ट्रे आहाय ते ट्रे डिफरंट डिफरंट हें घालपाक मेळटा हेचे डिफरंट कलरूय आनी हें हेचे आनी सगळें आतां जालें म्हणटू आनी हिंगा हें सो आयचो व्लॉग हांव हिंगा एंड करता जर तर तुमी चॅनलार न्यू आहाय चॅनल लायक शेअर सबस्क्रायब कराय कमेंट कराय आनी मुगे प्लेलिस्ट वॉच कराय थिंगा जायते डिफरंट डिफरंट विडियोज घायलो आहाय so bye bye thank you friends मोग आसूं.